क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या वर्त्या संतोषाच्या दिसाची आमी सुरवात करता आसतना जेजूक आमचे मदें स्वागत करूंक आमी हांगा आयल्या. जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 4 वळ 16. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. देव म्हळ्यार मोग. जो कोण मोगांत जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता. ह्या संदेशकाल मोगाच्यानो सागोर जावन आसलो जेजू आमचे मदें येवन बापाच्या मोगान आमी सदांच आसूंक जाय म्हणलें ताणें आमकां शिकयलां. आनी पेल्याचो मोग देवा थंय आसच्या मोगाची रुजवात म्हणलें दाखोवन दिलां. तर त्या वर्त्या जेजूक आमच्या मदें आमी स्वागत करून गव्या गीत आराधन तुका दनिया, आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. सृष्टी रचणारा आराधन तुका, जीवित दातारा आराधन तुका, मनशा पसणारा आराधन तुका. देवा आमच्या बापा आराधन तुका, काकुळतीच्या दर्या आराधन तुका, मोगा सागोरा आराधन तुका, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. आमच्या सडवंदार जावन देवान आमकां जेजूक दिला. ह्या सडवंदराक आमी आमच्या काळजांत तावन आराधन करया. आमचो तारोक जावन जेजूक देवान आमकां दिला, त्या तारोकाक आमी आराधन करया. सर्गींच्या नितीदार जावन आमच्या हर एकल्यांक देवान जेजूक दिलें आनी तो नितीदार आमच्या पातकांचे लेख दवरिनासतना आमकां हर एकल्यांक सुडका दिवंक आमचे मदें आयला. ताका आमी आराधन करया. तो म्हणटा जुवांवचें 3 अध्याय वळ 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाकच नास जायना जावच्याक बगार सासणीक जिवीत मेळच्याक. देव आमचो हर एकल्याचो मोग करता. मनीस उणें पण सोदता, पूण देव कशें म्हज्या भुरग्यांक सुडका दिवचें म्हणून राखता. ते जावन आसा मनशा आनी देवा मदें आसले व्यत्यास. मोगाळ भाव भयणीनो, आज
त्या दैवीक सडवंदराक आमी आराधन करया, आमच्या थारोकाक आमी आराधन करया, सर्गींच्या नितीदाराक आमी काळजान तावन आराधन करया आनी ह्या गितां मारिफात आमकांच आमी अर्पिया आनी मागया दैवीक सडवंदरा आराधन तुका. दैवीक सडवंदरा आराधन तुका, आमच्या तारका आराधन तुका, सगींच्या नितीदारा आराधन तुका, आराधन तुका सुनिया, आराधन तुका सुमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका दुनिया, आराधन तुका सुमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. देवा पुता आराधन तुका, जेजू क्रिस्ता आराधन तुका, मोरयेच्या पुता आराधन तुका, पवित्रत्म्या आराधन तुका, त्रिएक देवा आराधन तुका, सर्व महिमा तुका, अर्गां तुका, वगळाप तुका जावं दे म्हणून मागया. हें आराधन आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत बेसावांचें आराधन जावं दी मोगाळ भाव भयणीनो, कुरपेचे शिवर आमचे तें वचून दी. आशिर्वादांचें आराधन जाता आसतना आमच्या जिवितांत आमकांच आमी समर्पण दिवया, आमी सदांच ताका गावया, ताका आर्गां दिया, ताची दिन वाचुया, त्या पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करया. देवा पुता आराधन तुका, जेजू क्रिस्ता आराधन तुका, मरियेच्या पुता आराधन तुका, पवित्रज्ञा आराधन तुका, मसदारा आराधन तुका, मुसवंदारा आराधन तुका, आराधन तुका सुनिया, आराधन तुका सुमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका दुनिया, आराधन तुका सुमिया, आराधन तुका पवित्रज्ञा. आमकां मजत खंय जावन येता म्हणून आमी विसारल्या वेळार कीर्तनकार आमकां सांगता, कीर्तन 21, मजत आमकां सर्गींत तावन देवून येता. इस्रायलाक राखचो देव निदाना वा जेमेना तो राखता. आमकां हर एकल्यांक की मजत आमकां देवूच सर्गींत तावन देवयता आनी ताचे लागीं आमी मागणें करतले. हांव हर एकल्यांक की तो ताचें मागणें आयकता, कुरपेच्या बेसावांनी तो भरता म्हणटा. आमकां हर एकल्यांक की बुजवणेची गरज आसा मोगाळ भाव भयणीनो. त्या वेळाचेर कोणा सरशीं वेचें म्हणलें आमकां सवाल आयिल्ल्या वेळार पेद्रू आमकां सांगता, सोम्या आमी कोणा सरशीं वचों, आमी कोणा सरशीं वेचें, तुजें थंय आसात उतरां जिविताचीं आनी जिवीत दिवचीं तीं उतरां आनी बुजवणदार सोमी आमचे मदें हजर आसा मोगाळ भाव भयणीनो. सबार फावटी आमकां आमच्या कुटुंबा जिवितांत, आमच्या काजरी जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत काम करता आसतना, वावरांच्या वेळार, परगांवांत आसल्या वेळार सबार देणी आमकां गरज आसतात. ह्या वेळार आमकां सवालां येवची सहज जावन आसा, मोतेक आमच्या सवालां येवची सहज जावन आसा.
ती सवालां आयिल्ल्या वेळार कशें ती सवालां आमकां सुडका दिता म्हणून कळनातल्या वेळार देणी सर्गेंत हांवन देंवतात. पवित्रपणाची देणी आमकां भगवंत जेजू दिता. त्या जिणये मुखांतर ती जिणी जियोंक ती कृपा आमकां तोच सोमी जेजू क्रिस्त दिता. त्या पवित्र आत्म्याक कोणा लागीं आमी वेचें, कोणा लागीं आमी येचें, कोणा लागीं आमी मजत मागची. कोण मजत आमकां दिता? देवच आमकां ती मजत दिता. देवा लागीं आमी वेचें, बुजवणदारा लागीं आमी येचें, आमच्या जेजू लागीं आमी येचें, देण्या दातारा लागीं आमी येचें. मोगाळ भाव भयणीनो, त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी येचें. तो पवित्र करणार आमचो देव, ताच्या लागीं आमी येचें. पाराक्लिता लागीं आमी येचें. आमकांच आमी समर्पण दिवचें. मोगाळ भाव भयणीनो, तेंच आमी आमकांच समर्पण दिवन आमी केदाळां मागता. रोमाकार बरयल्ल्या पत्रांत आमकां 8व्या अध्यायांत 20 आनी 6व्या वळीचेर आमकां सांगता, आमकां मागणें करूंक कळनातल्या वेळार मागणें कशें करी जाय गी म्हणून. मोतीक आमच्या येनातल्या वेळार, मोतींत मस्त घुसपड आशिल्ल्या वेळार, मोतींत आमकां सवकासाय नातल्या वेळार आमकां कशें जेजू लागीं वेचें म्हणून आमकां तोच रोमांगरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां आयकूंक मेळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी मागणें करूंक वसा जाय. काळजांत कितें आमचें आसा तें आमी सगळें ताच्या लागीं उसान सांगा जाय. आमचे गरज, आमची तेसावां, आमच्या मनांत आसली सर्व भोगणां हर एकली आमी त्या मागण्या मुखांतर सोम्या जेजूक आमी समर्पण दिवया. कृपा दिवची त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर त्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमच्या मोतीक कशें मागणें करी जाय म्हणून शिकयता मात्र न्ही, आमा पासून देवा लागीं तो सदांच विनंती करता. त्या पवित्र आत्म्याक आमकां आशिर्वादांनी बरो, देण्यांनी बरो जेजूची उतरां आज आमकां समजून घेवंक हे आराधना वेळार भलायकी आशिर्वाद जोडूंक कृपा दी म्हणून आमी ताच्या लागीं मागया. मजत दातारा आराधन तुका, बुजवणदारा आराधन तुका, देण्या दातारा सदांच आमी आराधन करता. त्या सुम्या जेजूक आमी आराधन करून गावया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकांच आमी ताका समर्पण दिवया. पवित्रज्ञा आराधन तुका, मसदारा आराधन तुका, बुजवणदारा आराधन तुका. देण्या दातारा आराधन तुका, पवित्र करणारा आराधन तुका, पराक्लिता आराधन तुका, आराधन तुका दुनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका दुनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. थोडो वेळ मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे दोळे आमी दंपया. थोडो वेळ आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या मोतींत आमी आमच्या सोम्याक एक्सपिरियन्स करया, अनुभव करया. येदोळ म्हणसर आमी आमच्या सोम्याक उंड्या रुपार आमचे समकर हजर आसा, ताका आमी पळयतच, ताका आमी आराधन केलें. त्या सोम्या जेजूक आतां आमी आमच्या काळजांत अनुभव करया. आमच्या काळजाचेर आमी आमचे हात दवरया. म्हज्या मोगाळा बाबा, म्हज्या मोगाळा भयणी, आमचे थंय आज साबार तरांची तेसावां आसात.
गरजो आसात मोतींत आनी काळजान मस्त तेसावां आमी दवरल्यांत दुखांत आमी आसांव जावंक पुरो बेजाराय ना तुमकां सबार रितीची बेजाराई दोस्ता जावंक पुरो कंत बेजाराई मस्त आसा जावंक पुरो आज जेजू आमचे संगी आसा आज जेजू लागीं हर एक आमी आमची कंत बेजाराई कश्ट दुख संकश्ट सगळे ताज्या पवित्र हातान समर्पण दिवया ताज्या अजारपणान थोडो वेळ ताजे कडेन उलोवंक आमी प्रयत्न करया ताका आमी सदांच आराधन करता ताका आमी वगळाप दिता ताका आमी वंद दिता तुमी आमचें मागणें आयकता मोगाळ भाव भयणीनो मागले हर एकी तो आमकां दिता सोम्या तूं म्हजें मागणें आयकताय म्हणून म्हाका कळीत आसा देखून हांव तुज्या आश्रयाखाल आयलां सबार पोवटी आमी समाधान उगडायलां भलायकी उगडायल्या कुटुंबांत एकामेका थंय सोडदोड आमी उगडायल्या दैवीक उलो आराधन आमी भाग घेतल्या वेळार आमी हर एक तेसावां आमी हांगा भेटयल्लीं हर एक तेसावां तूं आमकां आयकताय आनी आमकां आशिर्वादांनी भरताय त्या सोम्या जेजूक परत आमी आराधन करया आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दनिया आराधन तुका पवित्र आत्म्या तो सोमी जेजू क्रिस्त आमी कितलें आराधन करता तुमचे दोळे तुमी बंद दवरा काळजाचेर तुमी तुमचे हात दवरा आनी त्या सोम्या जेजूक परत परत आराधन करया परत परत होगळीक दिवया तो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां आमच्या जिवितांत जाय आसलें सगळें वदाकसून दिता मोगाळ भाव भयणीनो त्या सोम्या जेजूक आमी आराधन करया होगळीक दिवया वंदन करया महिमा ताजी आमी गावया आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका धनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्रज्ञा मोगळा सोम्या सदांच तूं आमकां राखताय सांबाळताय पोसताय आनी आमच्या जिणयेंत सबार बरेपण तूं लाबोवन दिताय म्हज्या जेजू म्हजे हर एक कश्ट म्हजें उणेपण खंत बेजाराय तुका समर्पण दिता सोम्या थोडे वेळ आमचे दोळे आमी दंपून आसांव आमकांच आमी जेजूक समर्पण दितेत आसतना मोगाच्यानो ह्या वेळार तुमच्या मोतींत कितेंय दोस्ता कुटुंबांत कितेंय उणेपण तुमकां भोगता तुमकां तुमच्या मदें कितेंय कितलीं की जाणांक समस्या आसात म्हणून भोगतात ते सर्व जेजूक समर्पण दिवया जेजू कडेन उलया मोगाच्यानो ताचेर नदर घालया सबार जाणांनी हॉस्पिटलांत आसल्या आमच्या भाव भयणींनी आमच्या लागीं मागोंक विसारला आमचो भाऊ प्रकाश ताजो बापूय हुशार नासतना हॉस्पिटलांत आसा ताजे खातीर आमी विशेश तरान मागया आमकां सबार रितींनी हांगा तो आदार दिता ताजे कुटुंब आदार दिता ताज्या कुटुंबांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार तो सोमी जेजू क्रिस्त तांकां बुजवण दितलो तशेंच आमच्या भावाक ताज्या पाप्पाक ताज्या कुडींतलें सर्व सकत पाटी दिवन आसले पाट तें पाटी काडून तो सगळ्या सक्तीन तो बरतलोय म्हणलो बरो असो आमचे तर आसा अशें सबार भाव भयणी आमच्या लागीं मागणें विचारन आसात सबार जाणां हॉस्पिटलांत आसात ते आमच्या भाव भयणी खातीर विशेश तरान मागया मोगाळ भाव भयणीनो
आमच्या मदें आमच्या घरांनी सबार जाणां समस्येंत आसात ते सर्व आमी जेजूक समर्पण दिवया. जेजू कडेन आमी उलोवया मोगाच्यानो, ताचेर आमची नदर घालया. तो आमकां आमच्या जिवितांत सदांच सवकासाय दिता. ताणें एक फावटी आमच्या जिवितांत आमच्या जिविताचेर नदर घाल्यार पुरो. आमकां सुटका मेळटा, सडवण मेळटा, बाचावे मेळटा. मोगाळ सोम्या आमच्या मोतेंत काळजांत सबार असले अत्रेक आसात, सबार आमचे लागीं मागणी आसात. ही सर्व मागणी तुजे थंय आमी समर्पण दिवन परत तुका आमी आराधन करता, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वंदिता. मोगाळ सोम्या आमचे सर्व मागणी आयक, आमच्या सर्व मागण्यांक तुजे खान दी आनी आमचे सगळ्या भाव भयणींक आमी तुज्या पांया तळा समर्पण दिता आनी तुका आराधन करता. आराधन तुका सोनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुका धनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्रत्म्या, आराधन तुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमकां समय समय जो लागीं समर्पण दिवया. आमचे सर्व भाव भयणीक जाय, सगळ्या आमच्या भाव भयणीक जाय आसची सगळी बरी भलायकी, सगळ्या कुटुंबांक जाय आसची सकत सदांच. तो समय जेजू क्रिस्ताचे बेसांव सदांच आमच्या कुटुंबाचेर पडो, आमच्या जिविताचेर पडो, आमच्या कामाचेर पडो. मोगाळा समया जेजू तुझे दयाळ दिश्ट तांचेर घाल. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे लगी सबार विरादे, सबार मागणी जेजूच्या पवित्र थळाक समर्पण देऊन आमच्या लागीं मागण्या विसारतात. जल्मान दीस आचरण करच्या वक्ता आमच्या लागीं मागण्या विसारता. रियोला मेंडोन्सा उडपी तावन, डेरिक सिक्वेरा तशें आनी विनोद स्टीफन. जल्मदिसाचे रास रास तुमकां आमी उल्हास पाठयता आसतना देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिवन देवाक अर्गां दितात. विशेश तरान वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस देवाक अर्गां दिता. प्रिन्सन कार्डोजा सस्तान तावन मेळिल्ल्या सर्व बेसांवा खातीर देवाक अर्गां दिता. जोसेफ अशोक सिक्वेरा आनी कुटाम सालोरेसच्या मनाक अर्गां दिता. किरण फेर्नांडीस बेंगलोर तावन बऱ्या भलायकी दिल्ल्या खातीर तशेंच कुटुंबांत सगळें बरेंपण जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता. अस्मिता विनोद देवाक अर्गां दिता. विल्फ्रेड क्रास्टा मेळिल्ल्या सर्व मागिल्ल्या सर्व मागण्यांक देवान दिल्ल्या उपकारांक देवाक अर्गां दिता. मेबल डेसा देवाक अर्गां दिता. नेथन बरेटो खंजार तावन मेळिल्ल्या सर्व आशिर्वादांक देवाक अर्गां दिता. रुचिता बोलाडे चेंबूर तावन तशेंच मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या लागीं सबार मागणी विसारल्यांत तांच्या कुटुंबांत बरेपण जावच्या खातीर तशेंच तांचे थंय बरेपण जावच्या खातीर आमच्या लागीं सबार मागण्या विसारल्यांत. विशेश करून मागण्या विसारता बरी भलायकी मेळच्या खातीर फादर मायकल पिंटो आनी सगळ्या याजकां खातीर धर्मिकां खातीर
अल्फोन्स लोबो मागणें विचारता. तशेंच एलर्जी तावन बरेपण लाभच्या खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारता. लविना आमचे भाऊ भयणी ह्या संवसारांत जिवीत जियेवन देवा लागीं गेल्यात. तांकां ससनीक दायज मागतात. विशेश तरान जसिंता रॉड्रिगसच्या आत्म्या खातीर मुलुंड तावन सोल ऑफ एंटोनेट जोसेफ कटंजन कुवेट तावन सोल ऑफ बिरजोसी जोसेफ कटंजन कुवेट तावन 10व्या वर्साच्या उगडासाक गिल्बर्ट मोंतेरो सोल ऑफ जीवन पिरेरा आम्ब्रोस पिरेरा आणि पास्कल पिंटो सोल्स इन पर्गेटरी प्रेसिल्ला पीटर 7व्या दिसाच्या उगडासाक आमच्या लागीं मागण्या विचारता. सोल ऑफ रेशमा रिबेरो संतकट्टे 5th डेथ एनिवर्सरी सोल ऑफ पास्किन मस्करेनस 5व्या वर्साच्या उगडासाक सोल ऑफ लिओ बल्तजार डिसोजा सोल ऑफ रोजारियो अँड रेमेडिया वास 10व्या वर्साच्या उगडासाक सोल ऑफ जेसिंता रॉड्रिगस ऑल द सोल्स ऑफ नवीन बरेटो हाच्या कुटुंबांत तावन खणजार तावन सोल ऑफ थॉमस सिक्वेरा आणि सोल ऑफ रेशमा रोबेरो. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाची दायज आमी मेळटा आसतना ससनाचो विशय विशेश तरान तांकां मागया आनी ह्या हर एका कुटुंबांक देव ताजे वेसनार आशिर्वादां घालूं दी म्हण मागया. आनी आमी सगळीं दिमी म्हणून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें दराळ आशिर्वाद आमचेर तशेंच आमच्या कुटुंबाचेर येवं दी म्हणून आनी दिमी मोडून मागया. प्रेज द लॉर्ड. म्हाजे जॉन दीस ज्या कोणाली कितें प्रेज घेतो म्हाका मागणें घेतना बेन दिसतालें एकदम बेमले म्हाका मागणें करूंकूच नाका आसलें. आतां पयलीं ताका मेळतना म्हाका मागण्यांचें स्पिरीट येयला. देवाक सर सर हांव आज गाणी हॉबलांक बेगीता. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. म्हजें नांव मेटिल्डा. हांव सांपेगे पिरगस जावन आयल्या. हांव बॅरीन काम करता 20 वर्सांनी नर्स जावन आनी म्हाका दोगां भुरगीं. म्हाका फ्रोजन शोल्डर आनी पेंकार्ड पडचें आशिल्लें 2-3 वर्सांनी आशिल्लें आनी हांव केदाळे बद्दल हाब्रामाक लागशिल्लें तावन हांव वळखता आनी केदाळा म्हाका मस्त दुखता. म्हाका ड्युटी करूंक जायना. त्या वेळार हांवें आराधना पळोवन हर एक दीस हांव ऑन द वे म्हाका टायम ना त्या हांवें म्हाका अर्दो घंटो गाडयेर आसतना हांवें ते आराधनांनी मीस पळोवचें. कित्याक म्हाका टायम ना जाल्यार मागीर हांवें राती येवन ड्युटेर पळोवचें आशिल्लें. तशें पळयतना म्हजे चेडूं जॉर्जी आसा 2nd इयर. ताका विजा नातल्ली 4 म्हयने ते रडून बसलें. हांवें आराधनार मस्त मागलें फादर एब्रामाक हांवें मेसेज धाडली. ताणें सांगलें माग देव आसा म्हणून. आनी हांवें सांगलें म्हाका रेतीर हांव केदाळे येताना सुनवरां मात हांवें फॅमिली सो मेळचें म्हाका रेतीर केदाळे येवंक जावना. देखून हांवें मागचें देवा म्हजे सगळे कस तूं काडशी जाल्यार म्हजे चेडवाक शिकोवंक बरी मोद दी. केदाळे एग्जाम म्हळ्यार मम्मा प्रे प्लीज म्हणून रडचें जालें आनी ताका शिकोवंक जायनातलें. ताका एंग्जायटी जावन दी एलर्जी आनी ताका लंग्स मस्त प्रॉब्लेम आसा. तर हांवें चिंतून हांगी तें 5 जाता म्हणून पूण देवाचेर बरोवस हांवें सांगून म्हाका केदाळे फादर देवाचेर विश्वास दवर. ते म्हाका मागीर हांव देखून हांवें सांगलें म्हज्या घोवाकी परतू 1 म्हयन्या पयलें हॅमरेज जालें आनी डॉक्टरान म्हळें ब्लीड जाता आतां तसलें. देखून हांवें चिंतून हांगी तो एकाच दिसान आयज हांव वाडा हाडटा 2 दिसांनी ताणें वाडा घालें. तें हांव बेड्डाच्या पोंदार रावन हांवें आराधन केलें की कंटिन्युअसली 1 घंटो हांवें आराधन केलो आनी म्हाका पळयतात मेन म्हाका इतलें पाती येयली की त्या दिसा म्हाका म्हजो बाबर्थ घट आनी घट जालो. हांव पयलींत आनी मागता पूण म्हाका इतलें घटाय मेळनातली आनी हांव हांगा म्हजे 2 प्रॉब्लेम आनी म्हजे घोवाचे आनी म्हजे प्रॉब्लेम करून हांव हांगा येयली. पूण येता म्हाका मेनोपासाचे प्रॉब्लेम स्टार्ट 1 म्हयने ताणें म्हाका ब्लिडींग जालें आनी हांव पोर कन्सल्टा हॉस्पिटलांत एडमीट जाली. म्हजें आतां बायोप्सी
बायोप्सी दिल्या हांव तो रिपोर्ट हाडूंक वचूना कित्याक हांव देवाचेर पातयल्या हांव हें रेतीर करूनच येता आनी हांवें म्हळें म्हाका अशें रावूंक जायना हांवें बाथरूमा वचून कशी येची म्हणून हांवें म्हळें देवा हांव थंय येतना तूं म्हाका तूं म्हजें स्टॉप करी म्हूण सांगून हांव हांगा आयिल्ल्या पयल्याच्या रातींत हांव म्हाका आज म्हणसर म्हाका ब्लिडींग जावन स्टॉप जालें तें देवाचें म्हाका व्हरतें पळयता तुमचें देणें आनी आज म्हणसर हांव हुशार आसा आनी म्हजो बावळयलो दूख आसा खंडीत जावन देवाचेर बरोव आसता म्हाका देव म्हाका ताचे तावन म्हाका गूण करतलो म्हणून बरोवस आसा थँक्यू जीसस प्रेज द लॉर्ड हात बरें आमचे हात बऱ्या बहिणी खातीर मागया तिका बरें देवान केलां ह्या जाग्यार आयिल्ल्या उपरांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव म्हजें नांव प्रकाश हांव ओमजोर पिरगेजो फाटल्या 4 म्हयन्या पयलीं हांव पोट्टा रेतीर गेल्लो आनी त्या टायमार हांवें हांगा मुल्की हेजे म्हणून आमच्या ग्रुपा मदल्या मातशे जाणांनी उलयल्लें देखून मुल्की केदाळ येवनचें म्हणलें एक टायम सेट जावन येतलो आमकां तशें ताच्या उपरांत म्हजी फाटीचे प्रॉब्लेम जाल्ले आनी त्या तातूंत ट्रिटमेंट आतां चलून आसा आतां हांगा केदाळ येवनचें म्हणून आसलें मागीर आमच्या कामाच्या निमतें आमकां हांगा येवंक टायम सेट जायनासलो हांवें मागीर देवा कडेन मागलें आतां हांगा केदाळ जावची कशें म्हणून तशें आसा पोर जुलयाच्या 28 तारखेर मेलवी म्हणलो मुल्की रेतीर पोया म्हणून तशें 2 तारखेक 16 तारखेर आसा म्हणलो मागीर हांवें चिंतलें कशें चलचें आतां सगळो दीस म्हाका बसूंक जावचें ना मागीर तशें म्हणून ताचे कडेन मेलवी कडेन सांगून येतलें हांवें जेजूक तूं समर्पिलें जेजू म्हाका बसूंक पळयतात म्हाजे गुरपा दितलो म्हणून चिंतलें आनी जायत म्हणून ओप्पालो मागीर हांवें बैसरल्या म्हणून आतां पोर सोमार दिसा समर्पणाच्या वेळार हांवें म्हजें पाड दुखो आनी म्हाका सगळो समर्पिलो हांवें जेजूक आतां हांव उरल्या 3-4 दिसांनी हांव बरो करून बसता जिमी घालून म्हाका जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बरी साक्ष Heavenly Father, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you. I, Jessie DeCosta from Mulki itself. My son was suffering from a terrible pain and I just took him to the doctor. And the doctor told that if it is swollen up and if there is no treatment, you have to go for the surgery. And I was very scared because it doesn't allow us to remove the blood also. So then I just told, I made a WhatsApp to father to just pray for Oscar. And then we also were praying. Then we attended this retreat, but now the pain is subside. So Heavenly Father, I thank you, Jesus. Thank you for this sickness is healed. Thank you. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. My name is George Lobo. I came from Mumbai and I had this sickness since 5-6 years हात हालचे बिमारी आसली ती हांगा येयल्या उपरांत म्हाका इल्ली उणी जाल्ली अशें दिसता हांव चिंतना नियर फ्युचर इट विल बी बिकम वेरी लेस एंड लेस थँक यू प्रेज द लॉर्ड चिंता न्ही पाती येता ये 1 त्या काळजान मंदिरा तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांची सौम्या मिरळता व्हडा मनान तुका लब्धता सुकून गेल्ल्यो शेळयो आमी सर जावन आसा तुझ्या आदाराचेर सौम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुजे लागीं सौम्या आमी आयल्या सर्वेश्वरा देवा तुजो आधार मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो
तुमच्या सवय आसूं आज इगर्ज माता भगवंत क्लारा ओंकार आणि धन सक्षणेचे परब आचरण करच्या वक्ता आमकां सगळ्यांक भगवंत क्लारा एक मेल फंक्त जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो. आपली गरिबी जिवीत तेणें दिवन असलें सगळें ग्रेस्त काय सांडून भगवंत क्लार काळजांत तशेंच जिवितांत या मोतींत दुबळीकायेच्या जिवितांत जिवन बरल्ली ही सांतीण आमच्या जिवितांत एक विशेष तरान मेल फंक्त जावन आसा. जेजूच्या मोगान जेजूच्या कुशे खाल आपली जिणी तिणें कल्तिमान घाली. सांत फ्रांसिसा उठोक मेळोन तांच्या त्या भक्तीपणांत एक जावन सगळ्या गांवाक सगळ्या संवसाराक एक मेल फंक्त जाली. तिच्या जिणये मुखांत्र तिच्या कामा मुखांत्र प्रेरीत जाल्ले सबार जण तिका फॉलो करते आसात, तिजो पाटलाव करते आसात आनी तिच्या जिवितांत रूप रूप जेजूक तिणें पळयलां म्हणलें बसयल्लें आनी तिच्या जिविता मुखांत्र ती केल्लीं कामां आमकां एक आदर्श जावन आसात. मोगाळ भाव भयणीनो, त्या सोम्या जेजूक पाटलाव करता आसतना भगवंत क्लारा आमकां विशेष तरान जेजूची वळख दिवंक शकता. ताची वळख आमी आमच्या जिवितांत घेता आसतना आमच्या जिवितांत खंयच्याय रितींनी आमी ताचे तावन पयस गेल्याव, आमी सुकल्याव, आमी ताचे लागीं येवंक या ताचें उतर परगट करूंक मुखार वचोन हांव तर आमचें बक्षाणें मोगोन आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक तुमकां भाव भयणीनो म्हजें हांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत मगे हांव सदांच सांवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो जितीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना करून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत प्रार्थया. सर्गींच्या बापा, आम्हा गरिबांची दान ग्रेस्त गाय तूं भगवंत क्लाराच्या काळीस दुर्बळेच्या मोगान तुवें भरलें. या संवसारांत कुशे मनान गरीब जावन जेजूचो पटलाव करूंक आमकां करपा दी आनी मरणा उपरांत तुका रूप भोगोवन तुजे अगणीत दान ग्रेस्त गायन ददोशी जावंक कणमळेन आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एझेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. हांवें एझेकियलान म्हजे लागीं उलयता तो ताळो आयकलो. ताणें म्हळें, पूण तूं मनशा पुता, हांव तुका सांगता तें आयक. त्या विद्रोही घराण्या परी विद्रोही जायनाका. तुजें तोंड उगड आनी हांव तुका दितां तें खा. हांवें पळयलें आनी म्हजेशी मुखार हाडलेलो एक हात हांवें देखलो. तातूंत एक ग्रंथ कोवलो आसलो. ताणें तो म्हजे मुखार उसयलो. ताचे फाटल्यान आनी फुडल्यान बरयलेलें आसलें आनी ताचेर बरयलेलीं उतरां हीं रुदन, विळाप आनी आस्कार सुस्कार. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता,
तुका दिलां तें का हो कवळो का आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हांव तुका दितां तो कवळो खावन धदोशी जा. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा भशेन गोड जालो. उपरांत ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, इस्रायलाच्या घराण्याशी वच आनी म्हजीं उतरां तांकां सांग. देवाचें उतार हें. देवाचें वडपकार. श्लोक. तुजें उतार म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेश्वरा. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. सगळी संपत म्हाका मेळ्ळ्या बरी म्हजें वोंट तुजी विधी वचनां वर्णीत आसात. कित्याक तुज्यो आज्ञा म्हजो संतोश, त्योच म्हजे सलाहदार. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांत तावन येतात ती नियमां म्हाका रुपये आनी भांगारा परस चड मोलादीक. तोंडांत मोव परस चड गोड रुचीक. तुज्या उतरांची कोर्सान म्हज्या काळजाक. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजी खुशी म्हळ्यार म्हजें ससनाचें दायज. तीच म्हज्या काळजाचो आनंद. तुज्या आज्ञाक आशेवन लालेवन आसता उक्त्या तोंडान हांव उद्गारतां. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. उद्गार. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. म्हजें जूं तुमच्या कांद्यार घेया आनी म्हजें लक्षें शिका म्हणटा सोमी. कित्याक बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो हांव. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इसवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या वेळार जेजू सरशी येवन शीस विसारी लागले. सर्गींच्या राजांत सक्टा वरून व्हड कोण. तवळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन ताचे मदें उबें केलें आनी म्हळें, सतच हांव तुमकां सांगतां, तुमी तुमचें मन बदलून ल्हान भुरग्या परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिकचे नात. जो कोण आपणाकच खालतो कर्ण त्या भुरग्या परी जाता तो सर्गींच्या राजांत वर्तो जातलो. आनी जो कोण असल्या ल्हान भुरग्यांक म्हजें नांवी घेता तो म्हाकाच घेता. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सईत बेपारवा करिनाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगतां, सर्गी ताचें दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचें मुखामळ कळनासतना पळयतात. तुमी कितें म्हणटात? एक मनशाक 100 बोकरे आसात म्हणया. ताचे मदलो एकलो बोकरो सांडून वसत जाल्यार एर 99 दोंगरार सोडन. सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोना आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतच हांव तुमकां सांगतां, सांडून वसनांतल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोश पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नास जायना म्हणून तुमचो सर्गींच्या बापाची खुशी. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो,
आमी आयच्या वांजलांत पळयता आसतना आमकां विशेश करून कोण ल्हान आनी कोण व्हड म्हणून तर्क करचें आमकां पळोवंक मेळ्ळें. हांव व्हड जाय आनी म्हाका साबार संगती म्हज्या जिवितांत गरज, आनी आमी हेरांक आमच्या संवसारी ग्रेस्तगाय मुखांतर आमी हेरांक तुकतांव आनी तांकां ल्हान आनी व्हड म्हणून आमी दाखोवन दिता. म्हगेल भाव भयणीनो, आमचें स्थान मान ह्या संवसाराचेर आमकां ल्हान आनी व्हड करूंक सकना म्हणून देव आमकां दाखोवन दिता. आमचे दायज संवसाराचेर न्हय बगार, आधुनीक काळाचेर न्हय बगार, सर्गार देवा बापाच्या राजांत आमी कितले ल्हानगी व्हड म्हणल्यार आमी पळोवंक जाय म्हणल्यार आमकां पळोवंक मेळटा. ग्रेस्त वा दुबळो जावन आमकां देवान रचूंक ना. बगार भेदभाव नासतना आपल्या सरक्याचो आनी आपल्या रुपाचो ताणें आमकां करून रचलां. पूण आमी ह्या संवसारार जियेता आसतना मनशांक भेदभावान आमी पळयता. कोण दुबळो, कोण ग्रेस्त, कोण व्हड, कोण ल्हान म्हण आमी पळयता. त्या रचल्ल्या समयान आमचे थंय कसलोच भेदभाव करिनासतना आमकां सर्व ताज्या सरक्या आनी स्वरुपाचो करून रचला, ताचे परी करून रचला. आनी आमी आमकां ह्या संवसाराचेर विशेश तरान पदवी दिल्या, ह्या संवसाराचेर राज करूंक दिलां. आनी आमी जैत जोडून ताजे संगी वचोंक आमकां आदार आनी करपा दिला. पूण आमी मस्त जाणां मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या संवसाराचे गुलाम जाता आनी ह्या संवसाराचेर आमची दिरवी सगळींत व्हड म्हण चिंता. संवसाराचे गुलाम जाता इतलें की आमी आमचेच अस्तित्व आमी सांडटा आनी आमी गुलामपणान जियेता. संवसाराचेर दिल्ल्या सर्व वस्तूंचेर दिल्ली पदवी त्या समयान आमकां सर्वांक, तर मोगाळ भाव भयणीनो, तीच पदवी आमी मानून घेवन मनशाची ग्रेस्तगाय ताच्या लागीं आजच्या दुडवांत आस्तेंत आटापून बगार ताणें जियेवच्या जिणयेंत आटापून आसा म्हणल्यार आमी समजून घेवया. जर मनीस आमी सर्गाक वेता आसतना आमचे थंय कितल्या आत्मीक तरान आमची ग्रेस्तगाय आसा आनी आमी आत्मीक रितीन आमी कितले व्हड जाता म्हणल्यार आमी आमच्या सम्याक आमी दाखोवन दिवंक जाय. आमचें जिवीत ताका समर्पण दिता आसतना ना केवल आमचे थंय ल्हान व्हड ग्रेस्त आनी दुबळे म्हण आमी पळयना, पूण आमचें मन कितल्या आपुरबायेचें म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता. विशेश तरान भगवंत क्लार आमकां सांगता, तुका जाय तशें तूं म्हाका चलय. देवाक म्हजी इच्छा हांवें समर्पिल्ल्या वरवीं हांव तुजींच, म्हजी इच्छा केदींच म्हजी न्हय बगार तुजी. ही उतरां जावन आतां क्लाराची. विशेश तरान आपलें जिवीत ताज्या पवित्रतान समर्पण दिल्ली ही सांतीण देवाक म्हणटा, हांव कांयच न्हय बगार तुज्या आज्ञा प्रकार चलचीं. तुजीच रचना आमी आमकांच देवा थंय समर्पण दिवंक जाय. देवाची खुशी आमच्या जिवितांत कितें म्हणल्यार आमी ताजे लागीं विचारूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, केदळ आमी ताजी खुशी करूंक मुखार सरता, आमचें सगळें तो आयकता, आमची मागणी आयकता आनी आमचें जिवीत ताजेर समर्पण दिवन जिवंक आमकां आदार आनी कृपा दिता. भगवंत क्लाराच्या जिविताचें दृश्टांत आमी घेवया आनी आमकांच ताज्या हातांत आमी समर्पण दिवया. C25. काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटूच्यो कलते दुखे काळीस सोंग्या मे स्वाताय पत्क्यान बचाव सावच्याक तूं अपेक्षिताय मोगान त्यागान जियव आधार तुजो दी संसार तुका तुजी कृपा दी काणगे बापा यो काणिको भुरग्यांनी तुज्या मोगान भेटोवच्यो म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार
देवा बापाक म्हणता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वस्वर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुज्या काकोळतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय, तुज्या पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पवित्र पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमच्या इसवास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसवानी आमच्या फायद्याचो. भगवंत क्लारा तुज्या रक्त सक्षन जेजूच्या पावलांनी सोलोवन आनी आपल्या रगत व्हरोवन तुजी पवित्र पदवी दाखवली. हे परी तुका साक्ष दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णेन परजळताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां संगती आमी प्रथमेचे निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगी तुका जय. ओ सगी तुका जय. ओ सगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा करो संत पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक घालून देणी पवित्र कर्म मी मागता जाऊन ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें वंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या असे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जबान जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या असे सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससनीक करराचे हे रगात पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. Babarta so good purgatoria. मी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यार एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टकथेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत दंदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा
सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेकतेलान आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सरपातकांतली सुटाई आनी सर्व आकांतांतली वाठाई. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्तचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयाची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं, तुमच्या ईश्वर आसूं. माया मोग असो आनी कोडचो गुर्तो जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सर्व सभागी. समयांत भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. D12. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. कर आमकां खालती आनी बोबळी, सोम्या पृथ्वी ही आमची दायज जावच्या. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. कर आमकां नितळ अंतस्करणाची, सोम्या तुका आमी पळय पावच्या. तुका सगलोस आमकां दिलोय, आमच्या आत्म्याचो ग्रास जालोय. प्रार्थया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळो आनी तुज्या सताच्या उजवाडांत आमी तिरासयेन जियेव. या आमी मागतां आमच्या समया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्याय सवे सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसनेयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वेता तुका अर्गां दिता, तुजी नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. उस्वाड तुजो फांकय म्हजेर आता, स्वता वाटेन मेटा काडून पेता. सम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता, तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवाद मरे आशीर्वाद दिव आमकां.
भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन निवारण आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.